रेव्हरंड डॉक्टर फादर बॉलमॅक्स परेरा आयज आमचे मदें ना. एक आमी जायते फावटी म्हणटात की लायफ आमची एक पिकनीक. देव आमकां एक पिकनिकेक धाडटा आनी आमची पिकनीक सोंपल्या उपरांत आमकां परत देवाच्या जाग्यार वयचें पडटा. फादर बॉलमॅक्स आनी म्हाजी वळख 2 वर्सां फाटींच सारकी क्लोज जाली. बरोबर आमी आसले लंडन शारान तुजो गॉडफादर तियात्राक. फादर तितून रोली करतालो आनी सातारूय म्हणटालो. सो फादर न्हय फकत एक देवाचो देव संदेशकार, पूण तो एक एनवायरमेंटलिस्ट, एक एक्टर, बरो सिंगर आनी गोंय राखपा खातीर जाणें एक म्हत्वाचो वावर केला असो एक खडेगांत एक्टिविस्ट आमी आमचे मदें ना. आयज फादर आमचे मदें ना जायत, पूण फादराचें काम, ताचो वाव सदांच दर एक गोंयकाराच्या मनाक काळजान आसतलो. आमच्यांनी आयज एकूच मागोवंक जाता, देवान ताच्या आत्म्याक शांती दिवची आनी देवान हें सगळें दूख सोसूंक ताच्या घरच्यांक एक व्हड बळ दिवचें. देव बरें करूं.